Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. मिकियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. तुझे पोरजेक बोडी घेवन चोरवाक व्हर. ही पोरजा तुझ्या दायजाचो हिंड. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी भोंवती आसात मैदानां. पुर्वींच्या दिसांनी ती करताली तशें आतांय तिका बाशानांत आनी गिलायदांत चोरवाक वचून दी. इजिप्तांतलो भायर सोरलाय तेन्ना तुवें केल्लें तशें आतांय आमकां विस्मितां पळोवंक निर्मी. तुजे असलो देव आनीक खंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, अपराध रोखडेच बक्षिताय, पोटांत राग धरिनाय, पूण दया करपांत संतोसताय. आनीक एकदां आमची दया कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा मोसून तांची पूड कर. सगळीं आमची पातकां दर्याचे खोरीक उडय. आमच्या पुर्वजांक मागां सोपूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजें विस्वाशीपण कळीत कर आनी आब्रामाक तुजी काकलूत दाखय. सर्वेस्पराचे उतर. देवाचे ओड उपकार. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. ह्या तुज्या देसाचेर सर्वेस्परा तुजी कोणवाळायेची नदर पडली. गुलाम जाल्ल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून परतून हाडली. तुजे पोरजेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले. तिची सगळीं पातकां लिपोवन नांच केली. तुजो राग तुवें पयस केलोय. रागान जळतालोय तो थोंड जालोय. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा आमच्या तारोका, नव्यान आमकां सोडून एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसलां तें उपकार करून विसर. आमचेर रागा भोरीतूच आसतलोय सदांकाल. पिणकेचे पिणकेन तापूनच रावतलोय. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जिवंत करचो नाय धोनिया. तुजे पोरजेक आनीक तुजे सवें संतोष दिवचो नाय. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतोल्यो.
मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू लोकां कडेन उलोयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावन सोरलीं आनी भायर उबीं रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती खबर दितोल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ म्हजी आवय कोण? माथ्यो 12 ओळ 40 आनी 8. नियाळाक आधार. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्याक संदेश घेवन येतोल्यांक म्हणटा, म्हजी आवय कोण? खरें म्हणल्यार आवय जावन आसा एका कुटुंबान व्हड ग्रेस्तकाय. आवय आमकां पोसता, पिडेन पोट्टाव तेन्ना ती आमची सेवा करता, देवाची वळख दिता, जेजूच्या पावलांनी चलोवंक शिकयता, वेळ दिता, आमच्या कोश्टां दुखांत वांटो घेता. लग्ना दिसाक देवान दिल्लें उतर आपल्या काळजांत सांबाळटा. आमचे सोर्गींचे आवयन जेजू सोवें मोग, काकलूत, दया, शांती, देवाचो मोग, वेळ, मागणें सगळें ताका दिलें देखून जेजू आपले आवयक ह्या वाचपांत वाखाणटा, कित्याक ती देवाच्या उतरा पोरमाणें जियेली देखून. जेजू म्हणटा, जीं कोण म्हज्या बापाची खुशी करतात तीच म्हजी आवय. स्तोत्र 85 ओळ 7 म्हणटा, तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा. देव म्हजे सोवें दर दिसाक आपली काकलूत दाखयता. हांव म्हजें वायट जिवीत पातोक सोडून दिल्यारूच जेजूची दया काकलूत भोगूंक पावतली. हेंच आमची सोर्गींची आवय करूंक म्हाका आनी तुमकां आपयता. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev baren koro.